पंचायत आणि सरपंच हांकां मानधनान वाड केल्ली तेचेर तुमचें म्हणणें कितें? पळय सद्या कितें जालें मरे, जनता जाल्यार बेहाल आनी आमचे पॉलिटिकल लिडर आहा ते मालामाल जाता. आयज सर्वसामान्याच्या घरान किचनात सिलिंडर किंवा कडधान्य हाडटलो किंवा भुरग्याची फी भरतलो किंवा खंय तरी नोकरेक वयतलो हो विचार करशी न्हू. जेंकां खरें म्हणशाले हांकां सॅलरी हांकां कांयच दिवंक जायना. आयचे गोंयचे पॉलिटिकल लिडर जे जावं आमदार जावं मंत्री जावं कावन्सिलर जावं किंवा पंचायत मेंबर हांकां मानधन कित्याक करता सरकार कांयच कळना. आयज तेंची खरें म्हणशाल्या तेंची पार्श्वभूमी पळोवची. तेंचे कडेन इतके गाडयो घोडे बंगले कशे हेची चवकशी जावपाक जाय. मेंबरांक दिवन कांय फायदो ना. हेंच तर तेणी सरकारान सर्वसामान्या खातीर सिलिंडरान कितें कमी केल्ले पयशे, पेट्रोलान कितें देंवयले, कडधान्य ते सवाय केल्ले जाल्यार वालोर सरकारा. हे फक्त स्वताची पोटां भरपा खातीरूच सरकार आसा. सर्वसामान्याचे आनी मिडल क्लास लोकांचे गव्हर्मेंटाक पडलेलेच ना. हो पळयता कितें सरकार कितें पळयता आप बरो आनी लोक बरो. आतां येणाऱ्या काळात जिल्हा पंचायत इलेक्शन आसा म्हणजे तांकां खंय तरी ते कलेक्शन आमी वोटर मतदान करपी तांकां मनीस जाय आनी लोकांक भायर कशें काडटा तांकां लागून तांकां सॅलरी दिली आसतली. कित्याक एग्जाम्पल तुका तुजें जाल्यार आमच्या एरिया पंचायतीन पळय तुका सांगता चडशे 90% आहा ते बेकार आहा. तांकां काम बी कळना. ते फक्त अशें कलेक्शनाक भोंवता. सरकारान जें पळय तांकां मानधन कितें वाडयलां पळय तें एकदम चुकीचें. हांव ताका म्हाजो कसोच हांव तांकां पाठिंबा दिवपाक शकना.